2 महिन्या फाटी एक डेड व्हेल वागातोर अंजुणा समुद्र किनाऱ्यार सुमार रातच्या 12:30 वरांचेर व्हावून आयिल्ले। ताका इतको घाण वास मारतालो की त्या वाठारांत रावपी लोकांक बरेच त्रास जाल्ले। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तशेंच अंजुना पंचायतीच्या अधिकाऱ्यांनी ताका बिचारूच पुरपाचो निर्णय घेतिल्लो। ह्या निर्णयाक स्थायिकांनी नकार दिल्लो, मात जेसीबी हाडून ताका थंयच पुरिल्ले। आता हाय टायड्स आनी पावस आशिल्ल्यान आता सद्याक पावसाचें वातावरण आशिल्ल्यान तशेंच हाय टायड्स आशिल्ल्यान हे डेड व्हेल परत एक पावट वयर सरला। सगळ्या आसपासच्या वाठारांत घाण वास पसरला। प्रशासनान आश्वासन दिला की बेगीनच्या बेगीन ह्या शवाक परत पुरतले, मात 2 दीस जाले पावस बरोच पडटा, देखून जेसीबी थंय व्हरप शक्य ना। तात्पुरतो उपाय म्हणून त्या व्हेलाचेर ग्रीन कपडो दवरून ताचेर फातर दवरून ते धापला, पूण ताची बोन्स अजूनय वयर आसात। हाचेर आता परमनंट सोल्युशन काडटले काय ह्याच घाण वासान दीस काडप असो प्रश्न स्थायिकांनी केला। सध्या आम्ही परत एकदा पावलेले आसा वागातोर ओझरे हांगासर। वागातोर ओझरे हांगासर 2 महिन्या पयलीं एक व्हेल फिश जी आसा ही मरण अवस्थेन हांगासर आढळलेली। जेन्ना आमकां लोकलांनी कॉन्टॅक्ट केलो, जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमी पळयलें जी व्हेल फिश हांगासर मरण पावलेली आसा। तेजेर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट व अंजुना पंचायतीन एक्शन घेतलें आनी जेसीबीच्या मदतीन ही व्हेल फिश पुरपाचें तेंच्यांनी काम सुरवात केल्ली। व्हेल फिश जी आसा ही पुरली गेली, पूण 2 महिन्या उपरांत आता परत एकदा जी व्हेल फिश जी आसा ही वयर येयली आसा। हेजें कारण म्हणजे सध्या पावस सुरू जाल्लो आसा आनी आता दर्या रफ जावपाक सुरवात जाल्ली आसा। ह्या कारणाक लागून जी रेव वगैरे जी आसा ही वॉश आउट जावन ही व्हेल फिश जी आसा ही परत एकदा वयर येयली। आयज एक आमी परत एकदा पावले आसा एक नेवी अपडेट घेवन। जेन्ना आमी हांगासर पावले तेन्ना आमी पळयले जाल्यार सध्या टेम्पररी सोल्युशन हेचेर काडलेलें आसा। काही फातर घातले आनी ग्रीन पड्डो प्लास्टीक घालून सध्या ही धापली गेली आनी तेजेर फातरांनी सध्या फातर घालून धापली गेली। हे सध्या टेम्पररी सोल्युशन आसा। कायमचे सुटावप परमनंट सोल्युशन कितें हें अजून आमकां खबर ना, कित्याक जेसीबी जर आता परत हांगासर येत जाल्यार मुश्कील आसा, कित्याक सध्या दर्या जो आसा पूर्ण रफ जाल्लो आसा आनी जेसीबी हांगासर येवपाक शकना। सध्या लोकलां कडल्यान जाणून घेवपाचो प्रयत्न करचे शेक ओनर जे आसात ते ह्या व्हेल फिशा बद्दल कितें म्हणटात पळय ते। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दित रावतले। पळयत राव तुमी इन गो खातीर हांव साईप्रसाद कुबडे वागातोरच्यान। आमी पळयलां की 2 महिन्या पयलीं जी व्हेल फिश हांगासर एक मरण अवस्थेन आढळलेली आसली वागातोर ओझऱ्या। काल अचानक जी रेव जी आसा ती पुरलेली, तिका रेव वचून वॉश आउट जावन परत एकदा वयर येयली आसा। आयज कितें तरी टेम्पररी सोल्युशन दिसता, तेजेर कितें म्हणूंक सोदता तुमी? टेम्पररी सोल्युशन करच्या पेक्षा हे त्रास घेवच्या पेक्षा ते परमनंट जावपाक जाय आसलें। ते परमनंट तांकां आतां पावसाक लागून हो वाटेक लागून शायद हे शक्य जावंक ना आसतलें, पण ते अशें सोडप हे परत आतां आनीक 1-2 दिसांनी परत हे आख्खें वयर येतलें। सो आयज जें तेंच्यांनी केलां तें काम बरें केलें, बेगीन केलें, पण जें केलां तें सामकें केलें ना। पयलीं केल्लें तेंय सामकें केलें ना। तेन्ना सुद्दां तांकां इन्फॉर्म केल्लें हांवें, जेन्ना पावसाची वसाड वयर मारतली तेन्ना हें सगळें वयर येतलें। आनी तांकां इतली तरी खबर आसपाक जाय कन्सर्न डिपार्टमेंटाक की तें बेगीन कुसना, तेजी वाट लागना बेगीन। त्या खातीर तेंच्यांनी परमनंट सोल्युशन तेन्नाच काडपाक जाय आसलें। जेसीबी येयल्ली आसली तेन्ना ते खंय तरी वयर व्हरोन तेंचो जागो खंय तरी सोदून ते भितर घालपाक जाय आसलें। तेंच्यांनी हांगा बेगीन हे गोंयकारांचें सुशागाद आनी फास्ट काम आसता, ते सुशागादपणी घेतलें आनी फास्ट काम केलें तेंच्यांनी। ते इतलें ते आतां ते सामकें म्हणजे सामकें वायट। कित्याक हांव सांगता, आतां दर्यान आमचे लोक गोंयकार लोक बंद जाता, पूण इंडियन ट्युरिस्ट बंद जायना। इंडियन ट्युरिस्ट आतां 24/7 आख्खें वर्सूच येता आनी ल्हान भुरग्यांक घेवन येता। आनी काल सुद्दां पळयल्लें आमी की ल्हान भुरगीं हांगाच्यान त्याच उदकांच्यान वयताले, ते इन्फेक्टेड वॉटर, तेचे भितरलें सारकें व्हांवून वयता, सारकें वॉस कशी तितूनच्यान ते ल्हान भुरगे वयताले। तांकां कसलीच खबर ना ट्युरिस्टाक तें कितें पळय तें थंय आसा सुद्दां, एक कुल्ल्या सुद्दां व्हेल म्हणून खबर ना। ताका लागून हांव कन्सर्न डिपार्टमेंटा कडेन मागता ते काडून ट्युरिजमाचो जागो वयर आसा ताका वयर खणून घालचें।
आनी आमी शेकवाले जावं हे सायडीचो लोकल जो लायफ गार्ड आसा तांकां लागून सुद्दां रॅम्प हो खूब फावटी मागलो. आयज तो जर रॅम्प आसलो ते काडून ट्रकान घालून घेवन वचोंक शकताले. जशें हे पळय आख्खे ग्लोरीचे सामान येना, मागीर हेचे आख्खे डेमोलीट करून थोडो पार्ट हेचो रोमियो लेनाचो येला तसो हे भरून व्हरपाक शकताले. आयज रॅम्पूय ना. GTDCचे इंजिनियर 3 फावटी येवन गेले. मॅडम आमकां घेवन आमची लोकल मॅडम जी आसा आमची ती खूब हेल्पफूल. ती आमकां घेवन सुद्दां एका टुरिजम मिनिस्टराक मेळोंक गेली. GTDC तेच्या हातीन आसा. तेणें सांगलें बेगा बेगीन करून दिता. तो रॅम्पूय जावना कांय जावना. कित्याक खंय आडखळ्यो येता खबर ना. हे जे गरजेच्यो वस्तू आसता त्यो जायना. नाका जाल्ली इल्लिगल कामां उबी जाता तेन्ना कोण पळयना. आमकां तशें कांय ना, पूण जे गरजेच्यो वाट ही गरजेची, लायट ही गरजेची, उदक हें गरजेचें, ह्यो तिनूय वस्तू आजून पासून ह्या बिचाक ना. आता पर्मनंट सोल्युशन कितें दिसता? आता 2 दीस जाले पावसाक सुरवात जाल्ली आसा. पावस कंटिन्यू पडटा. कालच्यान दर्या रफ जावपाक स्टार्ट जाल्लो आसा. कंटिन्यू जर असो पावस पडत रावलो जाल्यार हेचेर कितें म्हणून आता हेचेर ते तांकां आतां उपाय करपाक आतां आनी एक उपाय आसा. सकाळ फुडें सुकती आसता. सकाळी फुडें ते सुकतेक येवन ते खणून काडपा जाय आनी एकदांचे JCBनूच घालून ते वयर व्हरपा जाय. आतां ट्रक बी सकयल येवचे ना. JCBनूच घालून ते वयर व्हरपा जाय. सकाळ फुडें जाता. आतां फाल्यां चड करून 5 जातली. सकाळच्या 5. सकाळी 5. ओके.